आंकवार मारयेच्या जल्माच्या परबेची नोयना. आयच्या मेळाव्याचे तयारेक सायबीण मायची मुर्ती वो पायनोल एका मेजार दवरची. घरांतल्या सगळ्या वांगड्यांनी एक एक फूल आपल्या हातांत घेवन उबे रावचे. आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. तुमी सगळीं बरे भलायकेन आनी खुशालकायेन घरांतूच आसात म्हूण हांव समजतां. आयच्या नियाळाक सुरवात करूया. आयच्या नियाळाक सुरवात करतना पवित्रित्वेचें बळ आनी शक्ती मागोवंक बरोबर म्हणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आंकवार मारयेच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. आयज आमच्या तयारीचो निमाणो दीस. आयच्या नोवेनाचो विशय मारये भाशेन सृश्टीचो मोग करूया. सगळीं आमी आमचे मायेक उलो मारूंक आमचे ताळे एकठांय करून गायन गावया, भोव मोगाळ माय. हें गायन चालू आसतना मारिया आमचे सर्गीची आवय आमचो मान दाखोवन आमच्या हातान आसतलें फूल सायबीण मायेच्या पांया लागीं दवरुया. प्रितीच्या भुरग्यांनो, आयचो विशय मारये भाशेन सृश्टीचो मोग करूया. देवान दिल्ल्या ह्या सोबीत संवसाराचो मोग करूंक आनी पर्यावरणाचो सांबाळ करूंक जावन आसा आमचो कायदो आनी जबाबदारी. देवान व्हडा मोगान सर्ग आनी संवसार, झाडां, सुकणीं, निस्तीं, जनावरां रचलीं. ह्या रचणीचो सांबाळ करूंक देवान मनशाक हुकूम घालो. आंकवार मारिया आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीच्या आदाराक गेली. तशेंच काना गांवांत व्हंकले न्हवऱ्याचो तिका हुस्को दिसलो. मारये भाशेन आमी एकामेकाच्या आदाराक पावून देवान दिल्ले सृश्टीचें दायज सांबाळूंक आमचे प्रयत्न चालूच दवरुया. Like Mother Mary, let us learn to care for each other and protect the gift of environment that God has blessed us with.
देवाचें उतर आयकुया. सर्वेस्पूर देव एक मोयपाशी बाब. तो आमकां दर दिसा राखता आनी सांबाळटा. हाचे विशीं जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता तें आमी चिंतान आयकुया. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Who of you by worrying can add a single hour to his life? And why do you worry about clothes? See how the lilies of the field grow? They do not labor or spin, and yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you, O you of little faith? So do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचो नियाळ करतना सुरवातेक आमी एक ल्हानशी काणी आयकुया. ही काणी जावन आसा पेद्रो आनी इनास ह्या दोगा इश्टांची. हे दोग इश्ट लाकूड कातरून बाजारान विकून आपले पोट भरतात. तर आयकुया पेद्रो आनी इनासाची काणी. पेद्रो आनी इनासा मदें एक दीस अशी गजाल जाता. Good morning, Pedro. Good morning, Inez. Shall we go to the forest to chop wood? Yes, Pedro, let's go. रानान भितर सरून ताका एक पांचवेचार झाड दिश्टी पडटा. तें झाड कातरून इनास फुडें सरता. Inez, don't cut that tree. Let us search for an old one. पेद्रोचें आयकनासतना इनास तें झाड कातरता. पूण पेद्रो रानान भितर I वचून will एक cut this dead मेलोलें tree झाड and sell the कातरता. firewood in the local market. दोगूय इश्ट आपले काम करून सोंपयता म्हणसर सांज जाता आनी बरोच पावस पडटा. घरा वचून जोरी पोलतोळी वचोंक जाय आसलें. ती जोर उदकान भरोन व्हांवता. पेद्रो आपले सुकलेलें लाकूड उदका वयर दवरून पोलतोळी वचपाक तयार जाता. ताचें पळोवन इनासूय तशेंच करता. पूण ताचें लाकूड वलें आशिल्ल्यान इनास बुडूंक लागता. हें पळोवन पेद्रो पोत्तून येता आनी इनासाच्या आदाराक पावता. तो ताका साल्वार करता Prince of trees. आनी झाडांचें म्हत्व ताका Yes, समजायता. Pedro, I do. हे कावणेची शिकवण जावन आसा सृश्टीचो मोग करूया. इनासान सृश्टीचो सांबाळ करूंक ना. परतेच जाल्यार आपल्या स्वार्थाक लागून ते पांचवेचार झाड कातरलें. दुसरे सुवातेर पेद्रून देवाचे रचने सोबे मोयपास दाखयलो. आपले गरजेक लागून ताणें पांचवीचार झाडां कातरूंक ना. ताच्या ह्या बऱ्या कोन्यांक लागून तो आपलो जीव सांबाळूंक पावता. देव पेद्रूची काळजी घेता. पेद्रू
इनासाय सोवे मोयपास दाखोवन ताचो जीव साल्वार कोत्ता. इसायास प्रवाद्या कोडे उलोवन देव एक नवी सृष्टी रचतलो म्हूण सांगता. सर्वेस्पर देव परजेचो सांबाळ करतलो आनी सगळीं रचना एकवटान आनी मोगान जियेतली म्हूण आस्वासन दिता. शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, वाऱ्या वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. ती वोपिनात, लुवळीनात आनी कोडेय भरिनात, तरी तुमचो सोदीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे वोन ओदीक मोलाची न्हय. ह्या उतरा वरवीं जेजू आमकां देवान दिल्ले तें घेवन दादोशी जावंक आपयता. न्हय फुडल्या जिविताचो हुस्को धरून आनी सृश्टीचो विद्वास करून, आनी हें करून वाऱ्या वेल्या सुकण्याची तो आमकां देख घे म्हणटा. आमचो बीस सायब आपले गवळीक चिटीन सृश्टी वयर बरोवन आमकां सृश्टीचो फावो तो सांबाळ करून आमच्या मनार उजवाड घालता. पृथ्वी रचून हाडटोच देवान मनशाक रचलो आनी आपल्या नांवान पृथ्वीचेर दोनीपण सोलोवंक मनशाक हुकूम घातलो. पूण पातक आदारतोच मनीस देवान नेमलेलो कारभारी म्हूण विसरलो आनी आपणाक जाय तसो पृथ्वीचो फायदो काडूंक लागलो. आयच्या काळार मनशान केल्लो हो पृथ्वीचो गैर उपयोग इतलो पाश्ट जाला की आख्खें पर्यावरण मनशाचेर उप्रासलां आनी मनशाचो घात घेवंक मुखार सरलां अशें दिसता. ह्या संदर्भान आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाच्या मना प्रमाणे आमी सृश्टीचो सांबाळ करूंक चड गरजेचें. अशें आमी करीन तेन्ना आमचे वरवीं जेजूची बरी खबर ओदीक सरळपणी पावतली आनी नवे उर्बेन जेजूची साक्षीदारां आमी जावंक पावतलीं. तर आमी आमच्या जिवितांत हें कशें करतले? आंकवार मारये भाशेन एकामेकाचे कश्ट वळखून तांच्या आदाराक पावूंक प्रयत्न करुया. ह्या वरवीं देवाचे श्रेष्ठ रचणे म्हणजे मनशाचोवें मोयपासान आनी मोगान वागुया. आतांच्या काळार पर्यावरणांत खूब बदल जाता ते आमी पळयता. जशे खूब पावस, ग्लोबल वॉर्मिंग आदी. मनीस आपल्या आपसुवार्थाक लागून सृश्टीचेर उदरगत करूंक सोदता, पूण दुसरे वाटेन ही सगळी उदरगत सृश्टीचो द्वेस करता. देवान दिल्ले सृश्टीचो सांबाळ करूंक वर्मी कंपोस्टिंग, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग असले उपाय दर एका घोराब्यांत घेवंक जाय. झाडां कातरपाची सोडून नवी झाडां रोवंक आनी आसलोलीं झाडां सांबाळूंक वावरुया. Trees are the lungs of the earth. Let us protect, preserve and nurture them. हे सगळें करतना आमी एक मनांत दवरुया. देवान सृश्टी आमचे पासत रचल्या. आमी न्हय ताची रचणारां, पूण आमी जावन आसा सृश्टीची राखणदारां व सांबाळणारां. तर भुरग्यांनो, तुमी आपलो खासगी जबाब कशे तरेन दितल्या? तुमी पिरायेन ल्हान जायत, पूण तुमीच आमचो समाज बदलूंक शकतात. तर आमचो खासगी जबाब कशे तरेन आमी दितल्या? भुरग्यांनो,
तुम्ही पिरायेन ल्हान जाय, पूण तुमीच आमचो समाज बदलूंक शकतात. तुमच्या वाड्यात ह्या दिसांनी कोण जाणटी आसात जाल्यार तांकां फोन करून तांची खबर घेयात. ह्या दिसांनी आमी लोकांक भेटूंक पावनात, पूण फोन करून आमचो मोग आमी दाखोवंक जाता. तुमकां घरा भायर खंय लागींच वचूंक जाय जाल्यार चलून वचुया. अशे तरेन विकारी बाफ म्हणजे हार्मफुल फ्युम्स फ्रॉम व्हेइकल्स उणे जातले. प्लास्टिकान रेवडलेली खाणां खावपाचें बंद करुया, तें भलायकेक बरें न्हय. तशेंच प्लास्टीक वापरपाचे बदलेक न्यूजपेपराच्यो पोतयो व लुगटाच्यो पोतयो उजार करुया. तुमच्या आवय बापूय व शापाय शामाय वांगडा घरांत एक ल्हानशें फुलांचें व फळांचें झाड रोवुया. तेच भाशेन मोले वायल्ड लायफ सँक्च्युरी सांबाळूंक वावरुया आनी मागणें करुया. हें सगळें करून सृश्टी सांबाळूंक आनी तिचो मोग करूंक आमी आमचो तेंको दिवया. हें सगळें करून सृश्टी सांबाळूंक आनी तिचो मोग करूंक आमी आमचो तेंको दिवंक पावतल्या. बाबार्थ्यांची मागणी. आमचें जिवीत जियोंक सृश्टी आमकां गरजेची. ह्या वेळार दर एका मनशान सृश्टी सांबाळूंक वावरूंक मारयेचे विणवणेन कांय आमच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, बापा, तुवें रचलोले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामोस करूंक आमकां आदार दी. आमच्या पाप सायबान, बिस्प सायबान आनी हेर मोठवशांनी पवित्र सोबेक सृश्टीचो मोग करूंक शिकूंक आपल्या कोरण्यांतल्यान मोगाळ, दोयाळ आनी काळजीदार वांगडी जावंक तांकां उत्तेजन दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. बापा, तुवें रचलोले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामोस करूंक आमकां आदार दी. आमचें गोंय सोबीत आनी सुंदर. आमचे गोंयचे सृश्टीचो दर एका गोंयकारान सांबाळ करूंक आनी जो कोण गोंयकार हें करूंक फुडाकार घेता तांकां आमचो पाठिंबो दिवंक बापा लागीं मागुया. जबाब. बापा, तुवें रचलेले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामोस करूंक आमकां आदार दी. सृश्टी आड जातेलें वायट पयस करूंक आमी फावो ती पावलां मारूंक जाय. असलें काम करतना आपसुवाती जावन न्हय, बगर उदार आनी काळजीदार जावंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी आसणें फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. बापा, तुवें रचलेले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामोस करूंक आमकां आदार दी. सगल्यो आमच्यो गरजो एकठांय करून आनी ही सृश्टी सांबाळूंक बापाचोच आदार मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. माये मारयेन आमचे खातीर आनी ही सृश्टी सांबाळूंक तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती करूंक सगळीं बरोबर म्हणुया. नमान मारये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे दाय आसा,
औश्वर्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आयच्या भावार्थाचो मेळावो सोंपयतना आमचे आवडे बापाक उबारले. मोगाळ बाबा, तूं आमच्या आनी ह्या सोबीत सृश्टीचो मोग करताय. तुज्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. ह्या वेळार तुजी आख्खी रोचना कोविड-19 हे पिडे आड झुजता. हे पिडेक सांपडलेल्यांक आनी पिडेगून ताची सेवा करतल्या दोतोरांक तुज्या बोळान भर. आख्ख्या संवसाराक तुजी काकूट दाखोवन वेगीच आमकां एक नवो मोगाळ समाज बांदूंक फावो कर. हे मागणे आमी करता त्याच सौम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. सोंपयतना आंकवान मारयेचें गायन बी विथ अस मॅरी गावन सायबीण मायेक उलो करुया. गायन करतना सायबीण मायेच्या मुर्तीचो उमो घेवचो. Help us, O star of the ocean, be with us in our strife. When we are faced with temptation,
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन.